म्हजें नांव रोहन सालगांवकर, हांव म्हापसा आरजी कॉर्डिनेटर. आयज आमी हांव डोर टू डोर करपाक गेलेले कोर्टा कडेन. सो तुमी पळोवंक शकता फाटली बिल्डींग आहा, त्या बिल्डींगेन मातशें सिव्हिलरली खूब इश्यू जालेले आसा. सो आयकून घेवया तेच मॅडमीच्या तोंडाचे. They have given license for the last, I'm Julia Menezes and I'm staying for the last 30 years. And the issue munche builder also all the problem, JKP builders, construction. Since then there are 30 to 35 flats. Ever since then, this is overflowing. But the problem is not solved. Now I letter ha keli, municipality keli, health department ha keli, ani PWD. But all, nobody is doing anything, ignoring this application of mine. आतां फायनली तें सगळें उदक पडे आहा, एक मँगो हॉटेल म्हणून हिंगा चलता, सगळें उदक पडे आहा तें म्हाजे पायपान म्हाजे हाटल्यान लिफ्ट करून शॉपाच्या फाटल्यान कलेक्ट जालां. सारकें ओवरफ्लोईंग आनी तें रस्त्यार येयलां, रस्त्यार येवन आनी सारकी घाण. तेमी क्लीन केल्या, एना डिक्रूज म्हणून प्रेजिडेंट आहा हिंगा, तेणें क्लीन केलां. आनी बट क्लीन केलां तें म्हाज्या शॉपाच्या हाटल्यान सारकें कलेक्ट करून तो वास येता आनी ती रोडाचेर ती स्प्रेड जालां सगळें. सो मागता आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन, म्युनिसिपालिटी कडेन आनी हेल्था कडेन मातशें हेचेर लक्ष दिवन जाता तितले बेगीन हो इश्यू सॉल्व करपाचो. थँक्यू. Your health.